बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। मोगाळ बाबा भयणीनो, आज आमी हांगा केरीतपणी आमच्या जेजू सांगाता मागण्यान वेळ सारूंक आयल्या। जेजूक येवकार दिवंक आमी गायन करुया R25 लिपून रावलोल्या देवा। लिपून रावलोल्या देवा, हुंड्या सोर्या रूपा लिपलोल्या, तुका पोरनी पार कोर्ता, बोहती पोणान तुका वंदिता। मोझे हीन होलके सहर के कालते जाता तुझ मुखार, तुझे नो दरूद गालों, सोगलोस विरून वेता जिव मोसो। जोर सोडी तुका पोळून सासपून चाकून सापणाय, तुझे उतर मात आयकून कहरसान मोझ्या बाबातीर जाता। तुवें देवाच्या पुता सांगला तितले खात्रेन सोतवंता, सोत तूं सोताचे उतर हाचे ओदी कितेंच खोरेना। सोगलीं बसुया। दोनिया देवा, आयज आनीक एक पावट तुका दिनवासूंक आनी मोहिमा दिवचे पासत आमी सोगलीं हे घोडये ह्या दिसा ह्या तुझ्या पवित्र देव मंदिरांत खुशालकायेन एकठांय जाल्या। ह्या पवित्र वरांत आमी बागेली जावंक कितली म्हूण आमी बागी। हो शुभ वेळ जेजूचेच मोगाचे देणे आमकां सोगल्यांक म्हूण वळखून घेवया। जेजू, तुझ्या मोगाचो ताळो आयकूंक आमकां चोडान चोड आनंद भोगता।
जेजू आमी किरकोळ ओसखोत आनी पातकी आमचे सोयम होय जेजू सोगल्या आमच्या बोळान आनी मोनान तुजी खुशी करून आनी तुजी जिवीत दितोली उतरां आमच्या जिवितान घालून एक बोरें जिवीत जियेवंक आमकां तुजो आदार दी तुजे भायर आमी कांयच न्हय सोम्या जेजू तूं आमचो राय तूंच आमचो महासुर्या निराशी आनी दुखवलोल्या काळजाक सोम्या पयस करिनाकाय भोव मोगाळ जेजू देवाचो सोब्द तूं मनशा रुपान तुवें जल्म घेतलोय आनी आमचे मोदें तुवें तिकाण केलें आयज आमचे मोदें मनशा रुपान न्हय पूण एका भोव साद्या ओस्तीच्या रुपान ह्या वेदीचेर आसलोल्या पवित्र संस्कारांत तूं आमचे मोदें आसाय म्हूण व्हडा भावार्थान आमी सत मानता आयच्या ह्या पवित्र वराक आमचो विशय तूं म्हाका खूंय वळखताय हें मनांत दवरुया जेजू तुजे आसणें आमच्या काळजाक व्हड संतोस आनी समाधान दिता तुका आमच्या शांतीच्या रायाक सगलो मान आनी वोडवीक फावो तुज्या तोर वैभवा मुखार आमची कालती मान बागोवन जेजू आमी तुका आमचो कालतो नमस्कार करता
मोगाळ शेजू ह्या आमच्या जिवितान तुवें तुजे मोगाचे हाजीरपण आमकां दिलाय. दोनिया जेजू आयच्या ह्या सोबीत सुंदर नव्या दिसा खातीर आमच्या कुटुंबा आनी इश्ट मित्रां पासत आमचो दिसपट्टो गिरास फावो जातोल्या पासत दुयेंस पिडा पयस दवरतल्या खातीर आनी हेर सोगल्या तुज्या उपोट बेसावा खातीर आमी तुजे आभार मानतांव. वावर तुजो आमकां सोगलोच ओजापांचो ल्हान मोनान आमच्यान चिंतूंक जायना तितलो. सायबा, तुज्या चिंतनाचो थाव आमच्यान घेवं नजो. मोगाळ जेजू ह्या तुज्या अप्रिमीत मोगाक आमचो धिनवास. जेजूक वाकणच्याक आमी गीत गावया. वाकणी तुका काळजांतावन तूच माझो सोमे तूच माझो देव वाकणी तुका काळजांतावन तूच माझो रोजगार तूच माझो दोनी वाकणी तुका काळजांतावन तूच माझो आधार तूच माझे बळ वाकणी तुका काळजांतावन तूच माझो आसरो तूच माझे सुख वाकणी तुका काळजांतावन तूच येशू स्मरण माझो सांगलेल्या गाला शिरो विश्वास तुझेर माझो देवता तुझे सुखिल्लो माझो मग्न आणि तुझे असलो दावून तुझे सोशियेता तूच माझो सोमे तूच माझो देव वाकणी तुका काळजांतावन तूच माझो रोजगार तूच माझो दोनी वाकणी तुका काळजांतावन
santos que te Tontes orai, mas a cor pensa som desas Tarok moja dividatom Tons mozo adai, tons moje mor Vakani tu kakar zantan Tons mozo astra, tons moje so Vakani tu kakar zantan Tuts mozo re, vakani tu kakar santa. Tuts mozo rosna, tuts mozo doni, vakani tu kakar santa. आता आमी देवाचे उतर ऐकुया जुआवाचे सुवर्तमान अविस्वर पोयलो वोली चाळीस आनी पांच ते पोनास आनी एक जुआवान बरयलली जेजू क्रिस्ताची बरी खबर फिलिपाक नातानायल मेळ्ळो आनी ताणें हाका म्हणलें मोयसेसाचे सुमुर्ती आनी प्रवाद्यांच्या पुस्तकांनी जाची खबर आसा तो आमकां मेळ्ळा तो नाजारेताचो जेजू जुजेचो पूत नातानायलान ताका म्हणलें नाजारेतांतले कितें तरी बरें येवंक शकता फिलिपान ताका म्हणलें ये आनी पळय जेजून नातानायलाक आपणाशी येता तो देखलो आनी ताचे विशीं म्हणलें पळयात कसलेंच भास्करपण नासलेलो खरो इज्रायलकार हो नातानायलान ताका म्हणलें तूं म्हाका खंय वळखताय जेजून ताका जबाब दिलो फिलिपान तुका आपोवचे आदी तूं अंजिराच्या झाडा तळा आसलोय तेन्ना हांवें तुका देखलो नातानायलान ताका प्रतिपाळ केलो राबी म्हणगे गुरुजी देवाचो पूत तूं इज्रायलाचो राजा जेजून ताका म्हणलें तुका अंजिराच्या झाडा तळा हांवें देखलोय इतलेंच तुका हांवें म्हणलें देखून तूं भावात धरताय ह्या व्हून अदीक व्हडल्यो वस्तू तूं देखतलय आनी ताका म्हणलें खरेंच हांव तुमकां सांगतां सूर्ग उक्तो जालो आनी तुमी पळयतल्यात
आनी देवाचे दूत मनशाच्या पुताचे चडटाना आनी देंवताना तुमी पळयतल्यात. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराचेर थोडो वेळ आमी आतां नियाळ करूया. जेजू आपलो वावर सुरू करता तेन्ना तो आपल्या शिसांक आपणा सांगाता वावर करूंक विंचून काडटा. जेजू आपयता तेन्ना ताची सरोळ उतरां म्हजे पाटल्यान ये. ह्या आपोवण्याक स्विकार करूंक जाता वो ताका न्हयकार दिवंक जाता. जेजू कोणाक जबरदस्तेन आपलो पाटलाव करूंक आपयना. बोऱ्या आनी साद्या मनाचे मनीस ताचो ताळो आयकतात आनी ताचो पाटलाव करतात. जाच्या जिवितांत जेजू भितोर सोरला त्या मनशाचे फकत भितोरल्या भितोर बदलप जायना, पूण तो दुसऱ्यांक जेजूशी व्हरता. आनी आयच्या शिवर्तमानान हेंच काम फिलिपान केलें. जेजूक ताणें अणभवलो. जेजूची उतरां येयात आनी पळयात जी फिलिपान आयकलोली ती ताणें नातानायलाच्या कानार सादयली. फिलिपान नातानायलाक जेजूशी व्हेलो. जेजून नातानायलाक आपणाशी येता तो पळयलो आनी ताचे विशीं म्हणलें, पळयात कसलेंच बासकोळपण नासलोलो खरो इज्रायलकार हो. नातानायलान जेजूक तोटाक जावन
प्रश्न केलो आनी म्हणले तू म्हाका खंय वळखताय तेन्ना जेजू ताका असो जबाब दिता फिलिपान तुका आपोवचे आदीं तूं अंजिराच्या झाडा तळा आसलोय तेन्ना हांवें तुका देखलोय हीं जेजूचीं उतरां आयकून नातानाएल खूब खुशालकायेन भरलो आनी ताणें आपकुशेन जेजूचो पाटलाव करपाचें थारायलें नातानाएलान आपलें जिवीत एके भाशेन प्रामाणीकपणान जियेवपाचो निश्चय केलो मोगाच्या बाबा भयणीनो जेजू आमकां जोण एकल्याक नांवान वळखता आमी कितें चिंतांव आनी नियाळटांव तें ताका सोगलें थावें देव आमचो प्रमाणीक आनी आमकां प्रमाणीकपणान जियेवंक तो उलो मारता प्रमाणीकपणान जियेतोली मनशां एक दीस ताका रूप रूप भोगूंक पावतली जेजूचो सांगात भोगूंक ताचो अनुभव घेवंक आनी घेतलोलो अनुभव आमच्या बाबा भयणीक वांटून तांकां जेजूशी हाडूंक आमची दर एकल्याची जबाबदारी म्हूण आमकां उस्कायता
भागीवोत पेद्रुचे पोयले चिठींत आवेसवोर पांच वोळी सात आमकां अशें मेळटा. सगल्या तुमच्या उसक्यांचो बार ताचेर घालात, कित्याक ताका तुमची काळजी आसा. ह्या वेळार आमचे मोदें पवित्र संस्कारांत हाजीर आसलोल्या आनी आमकां आयकूंक रावतल्या सोम्याक आमचे काळजाचे आवंडे उसके कोंती उक्ते करूया. ह्या वेळार आमचे आवंडे मागण्यांतल्यान जेजू मुखार दवरुया आनी दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जातलो. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या पाप साहेबान भिस्म साहेबांनी सगळ्या यानिकांनी आनी मोटवाशा आपल्या सेवेच्या म्हणयारपणा वरवीं आपले पोरचे जेजूच्या शांती समाधानाचे दूत ते जावं पावल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जोबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. राजकीय फुडाऱ्यांनी आपल्या मेळलोली जुट्टी देवाचे आपोवणें म्हूण जाणा जावं आपले कार्य प्रामाणीकपणान आनी विस्वासीपणान चलोवंक देवाचे विस्वासी कारबारी आनी पोरजेचे कालती सेवक ते जावं पावल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. दर क्रिस्ती गोराब्यान आनी समुदायेन देवाच्या उतराक केरीत मानाचो जागो दिवंक आनी ह्याच उतरांच्या उजवाडान ताणी चलोवंक तांकां कुरपेच्या देण्यांनी बोर म्हूण देवा लागीं मागुया. जोबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमी जण एकल्यान आमच्या जिवितांत भिरांत व उंचांबळाय हाडटोले प्रसंग उप्रासतात तेन्ना आमच्या बळाचेर व संवसारी वस्तूचेर न्हय बगर जेजूचेर आमचो खोल विस्वास देवूंक आनी तोच दाखयता ते शांतीचे वाटेन आमी चलूंक देवा लागीं मागुया. जोबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. सगळीं दिमी घालुया आनी आमची सगळ्याची मागणी एक करून जेजून शिकयल्ले मागणें सांगातान म्हणुया. आमच्या बाबा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं,
तुझी खुशी सरगर जाता तुझी संसार आसा आम सो दिस पोटो ग्रास आई सम कदी आणि आम्ही आमचे चुकलायां बोक्षिता तुझी आमची बात काबोस आणि आमका तारणेन पुढो येऊ नका पुण वाईटातली आमका निवार